कालच्या व्लॉगान तुमकां दाखयलें हांवें कशें आमी प्रिपॅरेशन करता आमच्या वर्साच्या सणाची. सो ताजीच मातशी घाई गडबड आसा म्हणून घरातली जितली बीन कामां आसता न्हू ती फटाफट करून घेता. आतां भुरग्यांचे जे कितें कॉस्ट्यूम आसले न्हू तेजें सिलेक्शन जाल्लें आनी वर्साच्या सणाक न्हू आमी अशी महिला मंडळ साडी काडटातूच. सो ह्या वर्साची साडी ही ग्रीन आनी तुमकां ब्लुईश टायप दिसता न्हू ती आनी पिंक हांवें चिंतलेलें की वर्धापन दीस आसतलो तेन्ना घालपाचें. आतां घाई गडबड तर इतली आसली बिकॉज बाबूची एग्जाम म्हाज्या स्कुलांतल्या भुरग्यांची एग्जाम तेका लागून न्हू म्हटलें प्री प्लेटींग करया. म्हटल्यार आयन करून मिरयो बीन काडून बरे भशेन हें केलें न्हू साडी सेट केली. मागीर जे दिसाक तो कार्यक्रम आसता तेन्ना साडी तेन्नाच बरे भशेन येयना लायक मिरयो बीन सारके येयना नाल्यार पदर येयना तेका लागून न्हू हे सगळे जुगाड करचेच पडटा. पिनअप केलें आनी आयनींग बरे भशेन सेट करून घेतली. फूल पदर बीन काडलो देन मिरयो बीन काडले आनी साडी बरे भशेन सेट केली. जेन्ना बीन अशें कितें सण आसता कोणाच्या बारशाक बड्ड्याक किंवा लग्नाक खंय वचपाचें आसता आनी जेन्ना बीन हांव साडी न्हेसता न्हू तेन्नाच म्हाजो पदर सारको येयना किंवा मिरयो बरे भशेन सेट जायना. आतां म्हटलें नाका आतां ही गडबड तेन्नाचे तेन्ना करूंक जायना म्हणून प्रायर हांव हें सगळें सेट करून दवरता. तेका लागून 2 साडये न्हू ऑलरेडी हांवें अशें पिनअप करून आयनींग करून दवरलेलें. मिडल 1-2 फावटी साडी न्हेसली बट ती वायला आसली. वायला कशी इजिली कशाय भशेन न्हेसले तरी ते आंगाच्यार बसता. बट हे सिल्क साडयो न्हू खूब त्रास दिता आनी इतले जुगाड करचे पडटा कितलेय न्हेसले तरी अशेंच प्रॉब्लम जाता. सो पिंक कलरचो हो प्रिन्स कट ब्लावज शिवलो आनी आमच्या सणासुदीची जी साडी आसा मेन साडी महिला मंडळाची ही आमकां चड करून 810 पडली. येस तितल्यांक पडली 810 पडली. अँड वर्साच्या सणाक न्हू आमी असले खुबशे साडये काडीतूच रावता. वर्साक एक तरी साडयो आसतातूच आमचे महिला मंडळ आनी सगळी मॅचींग आसल्या कारणान खूब बरें दिसता. फुडल्या व्लॉगान तुमकां दाखयतलें आमी कशा भशेन साडयो न्हेसल्यो आनी कशा भशेन आमचे सगळे जेवणाचे हनुमान जयंतीचे सगळे प्रिपॅरेशन आसा ते बीन सगळें हांव तुमकां दाखयतलें. सो म्हाजे मिनी व्लॉग न्हू तुमी न चुकता डेली पळयत रावा. दोनूय साडयो न्हू आयनींग जातकूच हांवें कबडान दवरले आनी हो म्हाजो दुसरो ब्लावज जो ग्रीन कलर साडी आसा न्हू तेजेर हो पॅटर्न हांवें ऑलरेडी पयलीं एका साडयेचेर शिवल्लो बट म्हाका तो लायक जालो म्हणून एकाय तोच शिवून घेतलो. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें फाल्यां परतून मेळया. ओके बाय.